भाव भयणीनो, धर्म प्रांतीक लौकीक सेवे केंद्राच्या नांवान हांव पाद्र जॉर्ज फेर्नांदीस ह्या केंद्राचो संचालक सगळ्यांक तुमकां मोगाचो येवकार दिता आनी सोंसणीकायेन म्हाका तुमी आयकतलीं देखून आदी फुडेंच त्रिएका देवाच्या नांवान तुमकां म्हजे दिनवास आनी आर्गां. आमचें कुटुंब तर आत्मीकतायेन आनी भावपणान जियेनात जाल्यार आमकां समुदायांत एकचार बांदूंक खूब आगोर जातलें. त्या पासत कुटुंबानो, ही म्हजी माणकुलीं उतरां तुमी कारज मनान बाळगून घेवन हाचेर नियाळ करून जेयतले म्हूण हांव आशा बाळगितां आनी त्रिएका देवा लागीं तुमचे खातीर प्रार्थना करतां. देवाच्या उतरान पेद्रूचे पयले चिटीन एका आवेसवरान आमकां मेळटा. देवाक आमच्या सोम्याक जेजू क्रिस्ताच्या बापाक सदांच वाखाणुया. तो आमचो चड चड मोग करता. देखून जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताणें आमकां नवो जल्म दिला. देव तुमकां आपले पदवेन राखूं अशें तुमकां तयार केल्ली सोडवण भोगूंक तुमी आशेवन रावतात. काळजाचे शेवटाक तो ती तुमकां आगोडायेन फावो करतलो, कित्याक देव आमचो मोग करता आनी ते पासत आमचें कुटुंब देवाचे पवित्रतायेन वाडूंक ही आमची मागणी. शुभ वर्तमान दर क्रिस्तांवांक आनी क्रिस्ताचो भावार्थ दवरतल्यांक दिसपट्टी क्रिस्ती जिवीत जिवंक मिसा बलिदानांतल्यान देवाचो मोग आपणावंक आनी वांटूंक आमकां आव्हान दिता. ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक अणभवून भोगून आनी गोवायकी दिवंक शांतीन आनी जाणवायेन संवसारान पाठयता आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी दुसऱ्याचें जिवीत सुभापणान भरूंक जिवीत उजवाडान आनी स्फूर्तीन भरता. त्या पासत कुटुंब जावन आसा एक ल्हान पवित्र सभा, जंय पयली शाळा, एक हॉस्पिटल वो एक उजवाडाचो फोलेर म्हूण पाचारतात. पूण ह्या कुटुंबान आयज भुरगीं दुसरें शिकतात आनी आवय बापूय क्रिस्ताचे उरफाटे नेम आनी कायदे शिकयतात. ताका आमी म्हणटा एंटी क्रायस्ट व्हॅल्यूज. देवान मनशाक ह्या संवसारान धाडून ह्या रोसणेचो फकत कारभार केलो म्हूण घे तिचो सांबाळ आनी राखण करूंक, अशें कोस काडून ताचें फळ खावंक, न्हय आपुणूच ह्या जगाचो धनी कसो जावन जिवंक. आज मनशान केल्ले महा उदरगती वरवीं जायतें बरेपण ह्या जगांत आयलां, पूण कसल्या मनान केलां तेंय आमी नियाळूंक गरजेचें. आयज मनशाची पातकां भयणी भावांनो वाडत वेतात, कित्याक आपलो फायदो पळोवंक मनीस जायतें बरें करता. दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवन मनीस आयज खूब फाटीं आसा. जावं आमच्या कुटुंबान, जावं समुदायान, पवित्र सभेन, जावं सरकारी मोडार, जावं समाजीक व शिक्षणाच्या मळार. त्या पासत संवसार काडोकाच्या पेस पिडेंत आनी पातकान बुडत वेता. खरेंच आमकां सगळ्यांक तारोवण जाय, नवें काळीज आनी मन जाय. आमचें जिवीत बदलूंक नवसरूंक जाय. दुसऱ्या संवसारी कुड्ड्या देवाक सोडून आमच्या एकल्याच सर्वेस्परा देवाशी आमी परतून येवंक जाय. ना तर देवाची कास्त आमचेर पडटली आनी दिसता खरेंच पडलेली आसा. देवान इस्रायल परजेक अरण्यांत दिल्ली तशी. त्या पासत लौकिकानो, तुमच्या कुटुंबान एकठांय रावन तुमी तुमच्या जिविताचेर नदर मारात. हो एक सोयेक खरेंच देवानूच आमकां फावो केला. ताचो फायदो काडुया आनी जिवीत बदलूंक आमी वावरुया. जेजून दिल्लें तारण आयज आमकां कुटुंबाक एकामेकाक दिवंक गरजेचें. आनी कशें तें? पयले सुवातेर संबंद बांदपाचें. आमी म्हणटा बिल्डींग रिलेशनशीप इन आवर फॅमिलीज. देवा मनशा आनी सृश्टी सभें हो संबंद बांदुया. हो संबंद मागण्यांतल्यान, देवाच्या उतरांतल्यान बांदुया. आमच्या कुटुंबान मोगान आनी शांतीन आमी जिवया. आमचे तुटलेले संबंद भोगसुया, एकामेकाक मानून घेवया आनी वेंगोवया. दुसरे सुवातेर
देवा उतर वाचूया, ते नियाडून जिवया. दिसपोटी देवा उतर आमकां वाचूंक सोयेक मेळटा. भयणी भावनो, दुसऱ्यांक तितलें मेळना. कितले आयज कुटुंबान पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरवात केल्या काय? देवाचें उतर न्हूच मिसांत आयकून घरांत न्हिदपाचें, पूण दिसपोटी आपल्या कुटुंबान मागण्यांतल्यान वचून तें नियाडपाचें. देवाचें उतरा वरवीं खासगी वो कुटुंबान समुदायान जायतें जिवीत बदलप जालां. देखीक जोनसान निनिवेचें शार बदल्लें. देवाचें उतर तांणी आयकून घेतलें, नियाडलें. बागयोंत लॉयला फ्रांसीस झेवियराचें जिवीत बदलता. देवाच्या उतराच्या बळान आपुणूय आपलें जिवीत बदलता. देवा उतरा वरवीं आपलें जिवीत तांणी बदल्लें. आयज कितले दुसरे धर्माचे पासून आमचे पवित्र पुस्तक वाचतात. आयज प्रोटेस्टंट, जेहोवा विटनस, आयज बिलिवर्स पासून पवित्र पुस्तक वाचून आपलें जिवीत बदलतात. ह्या दिसांनी करूंक ना ती ओस करुया, आनी ती म्हणल्यार कुटुंबान चुकय नासतना पवित्र पुस्तक वाचुया आनी हें उतर वाचूंक आमी सुरवात दिवया. तिसरे सुवातेर कुटुंबान बोगसणें, फॉरगिवनेस इन आवर फॅमिलीज टुडे. म्हणटात चुकी करप मनशाळाय आनी बोगसणें दिवप दैवीक. इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा टू err इज ह्युमन अँड टू फॉरगिव इज डिवायन. देवा लागीं ल्हान जावन बोगसणें मागता, पूण मनशा लागीं मागूंक आमकां जायते कोस पडटात. आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें बोगसणें आसूंक गरजेचें. कुटुंबान भाव भयणां मदें बोगसणें आसूंक गरजेचें आनी फायद्याचें. पेद्रून बोगसण्या विशीं जेजू विचारलें, दोनया दुस्मानाक कितले फावटी बोगसूंक जाता? आनी जेजून ताका म्हणलें 70 फावटी 7. म्हणजे बोगसणें दिवंक, काळीज उक्तें करूंक आमी उदार जावंक गरजेचें. चवथे सुवातेर कुटुंबीक संस्कृताय, आमी म्हणटा फॅमिली कल्चर. आयज कुटुंबान वागणुक्यो, जिविताच्यो चाली खूब बदलल्यात. जेवणां खाणां, न्हेसप, उलोवप, डुप्लिकेट वस्तू वाडत वेतात. आयज लोकांक भिवन लोन काडून फुकसांव करतात आनी उपरांत रिणांत बुडोवन लोजयेन आमी आत्मघात करतात. नाका पुरोसोर हांगा थंय वेळ सारून कुटुंबान वेळ दिवंक आमी आयज पावनात. आमची भुरगीं कसलो खेळ आयज खेळटात, आयज कसले यूट्यूब ती पळयतात. आमी कुटुंबान बसून वायट नाका जाल्ले व्हिडियोज धाडून देवाचेर भावार्थ हालयतात आनी लोकांक वायट संदेश पावयतात. घरांत आसतना आमच्यो आदल्यो चाली, आमचो खेळ, जावं वावर, जावं शेताचो, जावं कुजनाचो वावर, जावं झाडदिनाचो बागेंतलो वावर, आपल्या बापायचो बोंद दवरलेलो वावर सुरू करुया. आदलीं जेवणां खाणां खावड करून भुरग्यांक शिकोवया आनी खावुया. आमच्या भुरग्यांक आदले जिविताची रूच दिवया. होच वेळ, शुभ वेळ, हो काळ आमकां बरो आसा. पांचवे सुवातेर बऱ्यो संवयो आमी करुया. आमी म्हणटा गूड हॅबिट्स आमचे फॅमिलीन. आयज आवय बापूय भुरग्यांक आपल्या खास गुणांनी आनी जाणवायेन वाडोवंक जायत्यो बऱ्यो संवयो वाडयतात जाल्यार कांय जाणां जिवितांत नितीन वयर चडोवंक भुरग्यांक शिकयनात, पूण दुसऱ्यांक हारोवन दुडू दिवन तांकां शिकयतात आनी जिखयतात. कशें उलोवंक, वागूंक, चलोवंक, खावूंक आनी न्हेसूंक आवय बापायनी आतांच भुरग्यांक निठायर घालूंक गरजेचें. दुसऱ्याच्यो खबरो सांगून हाका ताका सकयल उडोवन आपलीं भुरगीं हुशार म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवप, अशीं भुरगीं गोरवान आनी पोदवीन जियेतात. शेवटाक भुरगीं वायट रस्त्यार पडटच पवित्र सभेचो
सरकाराचो आनी समाजाचो गुन्यांव करतात. स्टीच इन टायम सेव्स 9 अशें इंग्लिशींतल्यान म्हणणी आसा. वेळार भुरग्यांक निट्यार घालिना जाल्यार ती वायट जावंक पावतली. 6वे सुवातेर उदार काळीज आमच्या कुटुंबान. अ जनरस हार्ट इन आवर फॅमिली खूब गरजेचें. इंग्लीश भाशेन म्हणणी आसा, चॅरिटी बिगिन्स एट होम. उदार मन घरांत सुरू जाता. सेवेंतल्यान समुदायान दिसून येता जाल्यार भुरग्यांक उदरगत करूंक तें कळचें ना. ल्हानूच आसतना आपलेपणान ती वाडवली जाल्यार तांकां बरो रस्तो दाखोवंक मेळचो ना. दुसऱ्याच्यो गरजो ओळखून घेवंक शिकोवंक आमी गरजेचें. गरिबांक आनी गरजेवंतांक आदार दिवंक भुरग्याच्या काळज मनान घालूंक भयणी भावनो हें गरजेचें. आयज तरणाटीं जोडलोल्या दुडवांतले देवाक आनी गरिबांक दुडू कितले वांटतात. लोकांक दाखोवंक आनी भिवून समोरमण्यो कितले आयज दुडू मोडून उपरांत पिळा येता तेन्ना भलायकी दुडू मागूंक भिकेक आमी बसता, वायटाक सांपडटा. 7वे सुवातेर जेजूचें कार्य आमच्या कुटुंबान. द मिशन ऑफ क्रायस्ट इन आवर फॅमिलीज टुडे. देवाचो मोग आमी करता, ताचो वावर आमी कुटुंबान कितलो फुडें व्हरता. पवित्र सभेंत आमी कितले आयज मिसोड जाल्लीं आसा. कितल्या संस्थांनी आमी वांटो घेता. फकत आमी आमचो बेश्टो धर्मूच पाळटा वो जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक कसल्या वावराक आमी खान मारता. फिरगोजेन मिसान भावर्थान वांटो घेता वो मिलाग्री घडोनात म्हूण हांगा तुयें रितीरांक वेता आनी खरें आमी आमचेंच जिवीत बदलता. फिरगोजीच्या वावरान सांगात आनी फुडारीपण घेवया. देवा आनी पेल्यात पासत कितें आमचे जाणवायेंतल्यान आमी वांटुया. तेन्नाच देवाची मिसांव शार्तीक पावतलें आनी देव भयणी भावनो आमचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. आमचें कुटुंब नवसरूंक हो लॉकडावन करून दवरलेलो आसा तो एक बरो आनी खास वेळ देवानूच घोडे आमकां तो दिला. संवसाराक सगळ्यांक वेळ दिवंक आमकां वेळ नासलो, पूण आमच्याच कुटुंबांक वेळ दिवंक आमकां जावंक ना. आयज कितले कुटुंब आमचे फुटलेले आसात. त्या पासत आमचो खालती उलो तुमकां लौकिकांक. आमचें कुटुंब देवाच्या, पेल्याच्या आनी सृश्टीच्या मोगान वाडटले करुया आनी कुटुंब इफेनांत वचपाचें आमी राखुया, ते सांबाळुया. कुटुंबा वरवीं समुदायांत जेजूक हाजीर करुया. मोगाचो समाज आनी पवित्र सभा आमी बांदुया. हेंच करूंक ह्या कश्टाच्या दिसांनी जेन्ना कोरोना व्हायरस आमच्या संवसाराक लागलेलो आसतना आमी आमच्या कुटुंबांनी आसात, तर कुटुंबान सांगाता मेळून ह्या आमच्या जिविताचे नियाड आमी करुया. आमचें जिवीत नवसरुया, तें बदलुया. त्रिएका देवाक आमी अदीक भोगुया. माय मारे वरवीं आमचें कुटुंबीक जिवीत सुबावपणा भर म्हूण तिचे लागीं मागुया. देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सगळ्या पेस पिडेंती राखूं. जिवन जाल्यार जेजून तुमच्या घरान शांती तुमचे सोबे आसूं. देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देवाचो व्हड उपकार तुमचे सेवेक फादर जॉर्ज फेर्नांडीस, धर्म प्रांतीक लौकीक सेवे केंद्राचो संचालक.